हॅलो फ्रेंड्स, शंकर बोलचे आमच्या गोंया खातीर. आत्ता आई तांदूळ वेचताली आणि तांदूळ वेचताना हे दोन प्रकारचे तांदूळ मेळ्ळे. हे तांदूळ रियल तांदूळ आणि हे तांदूळ जर खाल्ले सपोज जाल्यार प्लास्टीक कशें हे उगता कशें तें पळया तुमी कितें. सो हे खावपाक एका तांदळाची टेस्टूच ना. दांतान जर दामलो न्हू जाल्यार प्लास्टीक कहो प्रेस जाता. आतां हे सोसायटीचे तांदूळ, हे सोसायटीचे तांदूळ जे आमी गरीब लोक खातात. आता प्रॉब्लेम कितें जाल्लेलें आहा, आमी एडल्ट्रेशन खूब पळयलां प्रोडक्ट्सांनी, पूण आतां जें चल्लां तेचेर म्हाका जाल्यार दिसता सरकारान दखल घेवपाक जायी, हेल्थ डिपार्टमेंटान दखल घेवपाक जायी. कित्याक हे प्लास्टीकचे प्रोडक्ट्स खावन लोकांक कॅन्सर सुद्दां जावपाक शकता. लोकांची ल्हान ल्हान भुरगीं खातात हे तांदूळ. हेचेर दखल म्हाज्या हिसपान जाल्यार गोंयच्या सीएमान कितें आनी फूड सप्लाय आहा तेंच्यांनी घेवपाची गरज आसा. कितें हांव कोणाचेर एलिगेशन करिना, जें म्हाका म्हाज्या घरान मेळ्ळां तेंच ह्या सोशल मिडियाच्या मार्फत दाखयता. हे दोनूय तांदूळ तुमी पळोवपाक शकता कशें आहा ते. अशें केन्ना मेळनासलेले पयलीं, हेच्या पयलीं अशें केन्ना मेळनासलेले, हे आतां हालींच मेळपाक लागले. सो हेची दखल फूड सप्लायान घेवपाची गरज आसा आनी आमच्या गोंयच्या सीएमान घेवपाची गरज आसा, हेल्थ डिपार्टमेंटान घेवपाची गरज आसा. आशा धरता हेचेर तुमी लक्ष घालतले, विचार करतले. कित्याक सांग, हे आमच्या हेल्थाक सारकें डेंजरस आनी प्लास्टिकान खंय कॅन्सरूय जाता म्हणून आयकलां. देव बरें करूं.